page 8, A16. Pauliar pomarun watut soluya neva tushungia Jerusalem Jerusalem neva wostiche takat samidoy milung waspache बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सवे आसूं. म्हजे भयणीनो आनी भावनो तुमकां माये मोगाचो योगकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक दर दिसा आमी मिसान वांटो घेवन जेजू सारकी ओदीक जावंक जाता कित्याक हें सारकें संपूर्ण मागणें ह्या मागण्यांत आमी पूर्णपणी भाग घेतलो की ना मागीर आमचे भितरल्यान अंतस्करण चिंतना भावना सगळींच बदलतात हे भाशेन बदलच्याक आयज आमी बागयोंत आंतोन मारिया क्लारा धर्मध्यक्ष हाचे फेस्त संभ्रमता तो एक पाद्री जालो आनी पाद्री जाल्या उपरांत ताणें फकत लोकांक बरी शिकवण दिवंक तो वावुरतालो मागीर थोडे जाण ताचे बरोबर गोळा जाले आनी ताणें एक संस्था स्टार्ट केली मारिया निश्कलंक मारियाचे आसऱ्या खाल तांकां म्हणटात क्लॅरिशन्स आनी तो बिशप म्हणून सुद अमेरिकाक गेलो थंयसर गेल्या उपरांत ताणें लोकांक भरपूर शिकवण दिली सेमिनरी उगडल्यो आनी हे भाशेन लोकांचें म्हणणें हितून मन उजवाडावन खरो बावड ताणें तांकां परगटलो शेकी ताका पोत्तून हाडलो स्पान्याक व्हडल्या दर्ज्याचेर तो आसलेलो पूण थंयचो तान ताका बोनकोणींत घालो थंयचो तान ताका पोत्तून आयल्या उपरांत ताणें अशें येवजिलें की आतां बरे मिशनार सगळ्याक वचोंक जायना पूण पुस्तकां सगळ्याक वचोंक जातात तो ताणें पुस्तकां बरोवंक स्टार्ट केलीं आनी 130 पुस्तकां ताणें बरयलीं पूण सगळीं जीं पुस्तकां धर्माचीं आसात तीं सगळीं प्रिंट करपाक ताणें प्रिंटींग प्रेस स्टार्ट केलें आनी हे भाशेन हीं बरीं बरीं पुस्तकां म्हणजे म्हारग हाचेर न्हय पूण जें लोकांक घेवंक जाता त्या प्रमाणे सोया ते विकूंक लागले हे भाशेन ताणें अशें म्हणलें की मिशनार सगळ्याक वचोंक जायना पूण पुस्तकां सगळ्याक वचोंक जातात आनी तीं पुस्तकां वाचलीं म्हणटच मन उजवाडोवन येता आनी स्वतान आनी बरेपणांत मोगांत जिवंक लोक शकता ताका लागून आयज आमी ताचें फेस्त संभ्रमतना आमी कशे भाशेन दुसऱ्यांक जेजूची बरी खबर दिल्ली आसा आमच्या जिवितांतल्यान दिल्लेली आसा आमच्या भावनांनी आनी आमच्या मनोभावांनी कसलो मनोभाव आसा आमचो तातूंतल्यान दुसऱ्यांक प्रेरणा मेळवल्या काय वो आमी तांकां वायट रस्त्यार व्हेल्या आमच्या करण्यांनी आनी कर्तुबांनी हें सगळें पातक आमच्या मनांत हाडया आनी देवाचें बोगसणें मागया सगळीं जाणां हात जोडून काळजान थावन म्हणया हांव पातकी सोरपोदेदात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपोदेदात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों आमेन. मागुया देवा जेजूची खबर परगटूंक बागयोन आंतोन मारियाक धर्मध्यक्षाक तुवें विंचून काडलोय
आनी ताका व्हडा मोगान आनी सोवस्कायेन भरलोय. आमी आमच्या भावा भयणींक जेजूशी ओडून हाडूंकच्याक सगळे काळ जावन वावरूंक ताचे विणवणेन आमकां करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. देवाचें उतरांत आमी चित दिवन आयकुया. भागिवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिठी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्तान वांटून दिलां त्या प्रमाणे आमचे मदल्या जोण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच चडलो तेन्ना आपणा बरोबर ताणें कोयद्यांक वेले. ताणें मनशांक देणी दिली. तर तो उंच गेलो. हाची समजणी कितें? फकत की तो पयलो प्रितुमेच्या खोल खोल जाग्यार देंवलो. सगल्यो वस्तू भरूंक सगळ्या सर्गा वयर चडलो. तो दुसरो न्हय, बगोर देंवलोलो तोच. ताणें मनशांक ही देणी दिली. थोड्यांक धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रभादी, थोड्यांक शुभ वर्तमानाक पुरगुटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. ह्या देण्याचो शेवट म्हणल्यार हो, तांचे सेवे उदेशी भक्त सुपूर्ण जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगलीं भावार्थांत आनी देवाच्या पुताचे वळखींत एक जातल्यो आनी क्रिस्ताचे बोरतेन सुपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतल्यो. तेन्ना आमी आनीक धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन जावचें ना आनी फोटकिऱ्या मनशांचे नाड बुद्धीचे शिकोवणेच्या वाऱ्यान हालचीं दवरचीं ना, पूण स्वता प्रमाणे आनी मोगान जिवन जो आमचें मस्तक त्या क्रिस्ताचें सारकें घेयसर सगळ्या वाटांनी आमी वाडत वेतल्यो. ताचे वरवीं आख्खे कुडीचे वेगवेगळे सांदे आपल्या जाग्यार पडटात आनी एकामेकाक एकवटून दवरतात. आनी अशें एक सांदो आपल्या शेवटा प्रमाणे आपलें काम करूंक पावता आनी कुडीची घोटाय वाडयता. हे पुरी आख्खी कूड चडत वाडत मोगा वरवीं सारकी बांदून येता. देवाचें उतर हें. देवाचें वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. संतोश बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचूया म्हणुया. संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसल्या. तुज्या दारवट्याचेर आमचीं पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. आमचो जबाब. संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. मजबूत एकेच भांडाबोडीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसलें. थंयसर कुळां चडून येतात. सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. आमचो जबाब. संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायेलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यात मुणसुबेच्यो सोदरो, दाविदाच्या घराण्यांच्यो सोदरो. आमचो जबाब. संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. उद्गाराक उबी रावया. Sarvespara soy, soy, Sarvespara soy, soy, Sarvespara soy, soy. सर्वेस्पर म्हणटा, पातक्याचें मरण म्हाका नाका. भोगोर आपलें पातकी जिवीत सोडून तो जियेल्लो म्हाका जाय. Sarvespara soy, soy, Sarvespara soy, soy, Sarvespara
तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. थोड्या गालिलियारांकांक मारून पिलातान तांचे आनी ते भेटयताले त्या बलिदानाचें रगत एक केलें. ते विशीं थंय आसलेल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परतीपाळ दिवन ताणें म्हणलें अशें ताणें भोगचें पडलें देखून सगळ्या हेरां गालिल्यांक परस हे गालिल्याचे मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता वय. हांव तुमकां सांगतां तशें न्हय. पूण जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. सिलोमाचो गोपूर मोडोन पडलो तेन्ना जीं 18 जाणां मरून गेलीं तीं जेरुसल्यांत रावतल्या हेरां सगळ्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता वय. हांव तुमकां सांगतां तशें न्हय. पूण जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. आनी ताणें येवपार सांगली कोण एकल्यान आपल्या दाकांच्या मोळ्यांत एक अंजिराचें झाड लायलोलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मोळो वसयतल्याक म्हणलें पळय आज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फळ सोदूंक येतां आनी म्हाका एकूय मेळना. म्हणटच तें कातरून उडय. बेश्टीच कित्याक स्वात आडायता. पूण ताणें अशी जाप दिली. दोनया ताच्या मुंडाक आळें काडून हांव ताका सारकें घालीसोर हें वरस तें आसूं दी. गोडेक ताका फळ जायत ना तर मागीर कातोर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. हे वेपारीन कितें सांगलां तें तुमी आयकलां. तो जो कोण तो जागो आनी तें झाड राखता तो कितें म्हणटा 3 वर्सां तरी मातशें कितें करूंक म्हाका दी. हांव मूळ मातशें बरें कोत्तां आनी ताका सारें घालतां आनी मागीर जायना जाल्यार कातोर. म्हणजे कितें आमी सगळ्यांनी देवान दिलेलीं देणी वापरूंक जाय. पूण कशी वापरूंक जाय. आमचे वस्तूंकी न्हय. एक झाड जमनींत सारकें आपलीं पाळां घालता न्हय आनी थिंसोत्तान मागीर तें म्हणल्यार तूं फळां दिवंक लागता. तीं तर सारकीं फळां दिना. ओ फळांच दिना जाल्यार कित्याक म्हणून तें दवरपाचें. तें कातरून उडयपाचें न्हय. तेच भाशेन आमचें जिवीत. आमी तर देवाची भुरगीं तर आमी स्वतान आनी मोगान जिवंक जाय म्हणून आमकां हांगसर सांगलेलें आसा. स्वतान म्हणजे सोत जावन आसा जेजू आनी मोगूय जावन आसा जेजू. तर जितली आमी ताका एकवटून रावता तेन्ना आमी सगळें बरें करूंक लागतले. नाजाल्यार आमी निर्फळ जातले. ओ फळां दिता तीं सारकीं न्हय. तीं देवाच्या राज्याचीं फळां न्हय. ताका लागून पयल्या भागांत आमी आयकलां कशे भाशेन त्या गालिलियारांक ते पातकी आसलेले म्हणून ते तांकां तशें घडलें. पूण ते अदीक पातकी आसलेले म्हूण समजता तुमी. ना. आमी तशेंच आमची तर पातकां आमी कबूल करिना आनी देवाक तर ती सांगिना जाल्यार ह्या पातकांक लागून आमकां खूब भोगचें पडटलें. तर जेजू आमकां सांगता बदलात तुमचें जिवीत आनी सारकीं जायात. नाजाल्यार तुमी स्वर्ग राज्याक पुरती न्हय. पयले वाचपान कितें सांगलां. जेजू ह्या कारणाक लागून आमचे गोतींत तो आयलो. आमी कशे भशेन जियेता तें तो समजलो आनी तो सदांच आपल्या बापायक विस्वाशी रावलो. ताच्या हुकुमा प्रमाणे तो जिवंक लागलो. हें ताणें केलें आनी हें ताका कशें कळटालें. मागण्यांतल्यान. कसलें मागणें हें.
आमी खूब पाटी मागण्यांत रावता खरी, पूण सगळो गोत बडबडटा. ताचें आयकनात आमी. ताचें आयकोंक जाय आनी तो आमकां कितें सांगता त्या प्रमाणे आमचें जिवीत चलोवंक जाय. नाजाल्यार आदली चाले पासून चलत तर आमी आमचेरूच वदरूश ओडून घेतल्या आनी मागीर सगळ्या जाणांक म्हणटल्या तुमकां लागून हें जालेलें आसा. तशें न्हय तें. आमच्या पातकांक लागून हें आमकां घडटलें. आतां केन्नाय आमच्या पातकांक लागून न्हय, दुसऱ्याच्या पातकांक लागूनय घडटा. तेन्ना आमी जेजू सारकीं ताका एकवटून रावंक जाय. आनी ही कृपा ताणें आमकां दिलेली आसा. तो संवसारांत आयलो आनी तो स्वर्गांत चडलो आनी स्वर्गांत थान तो आमकां आपल्या देण्यांनी बोत्ता. आमी सगळीं जाणां ताचे कुडींत आसा. थोड्यांक असलें देणें तसलें देणें तो दिता. तो त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी चलोवंक जाय. आमी चलोवंक जाय म्हणजे ताका एकवटून चलोवंक जाय. तेन्नाच की आमी ताची ही कूड बांदून घेता संवसारांत. तो आदी आसलेलो गेलो आनी आतां आमचे सगळे मदें आसा आनी हे भाशेन ताची कूड इगोर्जमात घडोवन येता. म्हणटच आमी पळयता कशे भाशेन प्रत्येक सांत भोक्त आमी सगळीं जाणां जेजूक एकवटून रावलीं की ना, ती कूड ताची आमी अदीक आनी अदीक बांदून घेता, जशे भाशेन आयच्या सांताच्या जिवितान पळयलेलें आसा. पूण दर सांत त्याच प्रमाणे आपलें जिवीत जियेता. आमी कोण तर जितली आमी जेजूक एकवटून रावता तितली आमी सांतां जावंक लागता. तर हें बाग आमकां जें दिलेलें आसा तें पूर्णपणे आमी जियोवच्याक ताकाच एकवटून आमी जियोंक जाय. आनी हांवें कितें म्हणलां, जेजूचींच उतरां आमी पाळोवंक जाय. ताका जितली आमी एकवटून रावतल्या तितलें आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक सुफळ जातलें. कशीं रावतल्या? सुस्कारांत तर आमी आजीर जायत ताका जाल्यार सगळें बाकीचें थाऱ्यार येतलें. आतां आमचें अशें उमटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना कुडींत मनांत ओतम्यान आमी जेजून भरोवन येता. सगळें आमचे भितर आहा तितलें जेजूच्या नांवान भायर काडया. आनी दुसऱ्या सुस्कारान तो आमकां हें सगळें नितळ निर्मळ करून आपलें बरेंपण भरून काडटलो आनी काडीत आसा. पूण आमचे भितर आहा तितलें ताका आमी काडून दिवंक जाय. तें पुरेन आमच्या लागीं जायना, पूण ताच्या नांवान तें घडटलें. ह्या कारणाक लागून सुस्कार भायर सुटना जेजू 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 सुस्कार काबाय जाय सोद जेजू म्हणपाचें. आनी हे परी ताच्या नांवान तें सगळें भायर सोदतलें आनी आमकां भितरल्यान सुटका मेवतली. अदीक आनी अदीक ताचे सारकीं आमी जावंक लागतल्या. आनी ताचे सारकीं जालीं म्हणटच ताचो वावर तो आमचे सवें फुडें वतलो आनी हे परी ताचें राज ताचें घर आमी बांदून हाडटल्या. आतां आमी एकवटांत जेजूच्या सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासत मागया. कितलीं जाणां ओड्डफूट जातात, तरेतरेचीं पातकां तांचे मदें आसात आनी तीं तांकां फुडें वचोंक दिनात. तांकां देवान सुटका दिवची आनी हे पिडींतली आमकां भायर काडची म्हणून आतां हे मागणें आमी देवा बापाक उबारया. सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे काळ कश्टोतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाला येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page 44, C 38. So
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोडपो दितात देवा बापाक मानतात तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवन भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत मारिया क्लॅरेटाच्या परबे दिसा तुका हे वेदीचेर भेटयता हांव त्या बलिदानांत आमच्या सुम्या जेजूचें कोश्ट मरण आमी समरमता. ताचे बरोबर आमी तुका मानतात तसली बोली जावच्याक त्याच सोम्या जेजूचो पाटलाव करून आमी आमचे दिसाचे दीस जिणेंत ताच्या कोश्ट मरणांत तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताची सारकी जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखूंक तूं आमकां दिनवासूंक तुका आमी दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंतांकार मायेचो भोक्तीन आमी आज उगडास कोत्ता आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावन तुजी कोणवळाय आमी वाखाणटा. शेकांचेक पृथ्वीचेर कितलीं व्हडतीं तुजीं विजमितां. सोर्वकाली मनशां थंय कितली अप्रमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकळुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीं देवदूतांचो दोलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनच्या पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Tuja kusa ani bona shiva bona vormi. Tu elam kasoroi somya. Samsaracha sarvonara amchi sarvon kor. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवणपणाचो बोरमासो दोन मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोड पळोवंक फाव कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दोर्म दूत आनी सर्व कालीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें ताका एकवटोन सगळीं आमची इंतेसां मनांत धरून आतां ताचे पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासनाच्या सासनांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक घरच्यांक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी आमच्या काळजांत शेवंक हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटां. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज 49 D5. Ci vera
केदोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. Amen. मागुया. सर्गीच्या बापा, खरो बावाड पोरगोटूंक भाग्योत मरिया क्लॅरटान थांबो नासलोल्या कोश्ट वावरान आपलो जीव झुरोयलो. ताच्या परबे दिसा आमी घेतिल्ल्या दैवीक जेवणाच्या बोळान आमकांय त्याच बावडतान थीर कर आनी उतरांनी तशेंच कोरण्यांनी तो पोरगोटूंक आमकां उर बेस्त कर. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूच्या नांवेन. Amen. भयणीनो आनी भावनो, देवाक कारकां दिवया कित्याक जेजू सवें ताणें आमकां एके कुडींत ताचे इगोर्ज मातयेन एकठांयलेलें आसा. आमी जिवे सांदे जेजूचे तर हें बेसां आमी घेवया आनी परी आमी आमच्या घरादारांनी आनी आमी दुसऱ्यांक ते भाशेन जेजूचे नमुने जावया. सर्वेस्पूर तुमचे सगळें आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर्प दिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. भाग्योत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीस शावेरा कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. Amen. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जेजूचो मोग आनी पेल्याचो मोग करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. Page 224, T48.